नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं सुवर्णा खेडेकार तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. मुखेल खबरो. आतंकवाद वा अशांतताय हाचे आड सरकार वावुरता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. हंगामी अडचणींक तोंड दिवपा खातीर सुरू आशिल्ल्या तयारीचो नियाळ उत्तर गोंय जिल्लो आपतकालीन वेवस्थापन प्राधिकरणान आयज घेतलो. 25 मेक काणकोणा संकल्प दीस मनयतले आनी जोसेफीन डायस पुरस्कार 2025 खातीर तियात्र अकादेमीन अर्ज मागयल्यात. पुराय खबरो. आतंकवाद आसूं वा अशांतताय पातळोवपी माओवादी घटक आपले सरकार शून्य सहिष्णुताय धोरण पाळटा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलां. नवी दिल्लींत जाल्ल्या रायझिंग ईस्ट इन्व्हेस्टर्स समिटाचें उक्तावण करतना विकसीत भारत तयार करपा खातीर ईशान्य प्रदेशाची उदरगत म्हत्वाची हाचेर मोदी हांणी भर दिलो. ईशान्य वाठारांत आतां ईशान्येक संद मेळपाची भूंय जावपाक लागल्या अशें सांगून गुंतवणूकदारांक ईशान्य वाठारांतल्या वेगवेगळ्या क्षेत्राचो शोध घेवपाचो उलो तांणी मारला. उर्जा आनी अर्दवायू सारक्या क्षेत्रा खातीर ईशान्य एक मुखेल गंतव्य जावपाक लागला अशें तांणी सांगलें. ईशान्य हो भारतांतलो सगळ्यान विविधताय आशिल्लो प्रदेश आनी ही विविधताय ही देशाची ताक अशें तांणी मुखार म्हळां. ऑपरेशन सिंदूर हो पहलगाम हल्ल्याची जाप अशें केंद्रीय घर मंत्री अमित शाह हांणी म्हटलां आनी आयज संवसार भारतीय सशस्त्र दळाच्या शौर्याची कदर करता. सरकाराची घटमूट राजकी इच्छा, गुप्तचर संस्था कडल्यान मेळिल्ली अचूक म्हायती आनी सशस्त्र दळाच्या प्राणघातक कामगिरीक लागून ऑपरेशन सिंदूर यशस्वी जाल्ल्याचें शाह हांणी म्हटलां. आयज नवी दिल्लींत सीमा सुरक्षा दळ म्हळ्यारूच BSFच्या पदग्रहण सुवाळ्यान उलयतना शाह हांणी सांगलें की पाकिस्ताना आड भारतान केल्ल्या बंडखोरी विरोधी कारवायांनी BSF आनी सशस्त्र दळान व्हड पराक्रम आनी संरक्षणाची खरी बळगें दाखयला. उत्तर गोंय जिल्लो आपतकालीन वेवस्थापन प्राधिकरणान आयज येवपी हंगामी अडचणींक तोंड दिवपा खातीर सुरू आशिल्ल्या तयारीचो नियाळ घेवपाक बसका घेतली. हातूंत आपत्ती वेवस्थापनाकडेन संबंदीत आशिल्ल्या विभागांनी वांटो घेतिल्लो. हातूंत भलायकी विभाग, उजो पालोवपी सेवा, भौशीक बांदकाम, नगरपालिका प्रशासन, वीज आनी उदका पुरवण पंचायत संचालनालय, नुस्तें वेवसाय विभाग, वादळ प्रतिसाद नियोजन ह्या विभागाच्या तयारेचो नियाळ घेतलो. उत्तर गोंय जिल्लोधिकाऱ्यान वेगवेगळ्या विभागांक गरजेच्यो सुचोवण्यो दिल्यो आनी आपतकाळांत जलद कृती करपाचे निर्देश दिले. खासा करून दिवचल आनी सत्तरी तालुक्यांतल्या भाड्यान घेतिल्ल्या खणीच्या वाठारांनी आनी भाड्यान नाशिल्ल्या खण वाठारांनी उदक वाडपाची घडणूक घडल्यार उपाय काडपाचे निर्देश खण खात्याक दिले. उत्तर गोंय जिल्लो आपत्ती वेवस्थापन प्राधिकरणान खंयचेय आपत्ती परिस्थितीत लोकांच्या मजती खातीर काय सकयल सांगिल्ले नियंत्रण कक्ष क्रमांक सक्रिय केल्यात. तातूंत तिसवाडी पणजी 222538 किंवा 24265578, बार्देश 22622110, दिवचल 7709136535, पेडणे 22012223 वा 9067910323 आणि सत्तरी 2374 अशे आसात. दिलीप वेळीप आनी मंगेश गांवकर हांच्या बलिदान दिसा निमतान काणकोणा 25 मे रोज दिसा संकल्प दिन मनोवपान येतलो. आदर्श युवक संघ आनी बलराम शिक्षण संस्था हाचे जोड पालवान ही कार्यावळ जातली अशी माहिती सभापती रमेश तवडकार हांणी पत्रकार परिशदेंत दिल्या. उठा आंदोलना वेळार दिलीप वेळीप आनी मंगेश गांवकर ह्या तरणाट्यांक मरण आयिल्लें. हाका लागून दर वर्सा संकल्प दिन मनयलो वता. अंदूच्या संकल्प दिसाक 2000 तरणाट्यांची हाजिरी आसतली. तरणाट्यांचो फुडार मतीन घेवन संस्कृती, रोजगार तशेंच शिक्षण विशयक कार्यावळी संकल्प दिना निमतान जातल्यो अशें सभापती रमेश तवडकर हांणी पणजेन घेतिल्ल्या पत्रकार परिशदेंत सांगलां. मडगांवच्या गांधी मार्केट वाठारांत आयज दनपारां एका पोरण्या इमारतीच्या गॅलरीच्या सज्जाचो कांय भाग कोसळ्ळो. हो कोसळिल्लो भाग इमारतीच्या खाला पार्क केल्ल्या 3 गाडयांचेर पडिल्ल्यान ह्या गाडयांचें लुकसाण जालें. तातूंतल्या एके गाडयेन ल्हान भुरगो बशिल्लो, मात देवादयेन तांकां कांयच दुखापत जावंक ना. मडगांवचे आमदार दिगंबर कामत हांणी ह्या इमारतीची पळोवणी केल्या. सध्या ही इमारत सील करून मोडिल्लो भाग काडून उडोवपाचें काम हातांत घेतलाय अशी माहिती कामत हांणी दिली. आयज शुक्रारा दनपारां सुमार 1 वरांचेर ही घडणूक घडली. ही इमारत पोरणी जाल्ल्यान ह्या आदी हे इमारतीक असुरक्षीत इमारत म्हूण घोशीत केल्ली. 2 वर्सां आदी ह्याच इमारतीच्या गॅलरीचो कांय भाग कोसळून पडपाची घडणूक घडिल्ली.
गोंय सरकारच्या कला आनी संस्कृती संचालनालयान 26 ते 30 मे मेरेन सकाळी 10 ते दनपारां 12 मजगतीं पणजीच्या पाटो हांगच्या संस्कृती भवनात फोटोग्राफी कला ह्या विशयाचेर 5 दिसांची कार्यशाळा घडोवन हाडल्या. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. तुमच्या भोवतणच्या आणि संवसारांतल्या ताज्या घडणुकांच्या म्हायती खातीर आकाशवाणी पणजेच्या म्हादय चॅनलाक मुजरत ट्यून करात. आयकात सकाळी 7:25 आणि सांजवेळा 7:20 कोंकणी प्रादेशीक बुलेटिन. तशेंच सकाळी 8:40 आणि सांजवेळा 6:30 कोंकणी राष्ट्रीय बुलेटिन. एक्सचेर आमकां फॉलो करात. आकाशवाणी न्यूज पणजीचेर. तियात्र, गितां आनी संगीताच्या उदरगतीक योगदान दिवपी तरणाट्या प्रतिभेक प्रोत्साहन दिवपा खातीर आनी तांकां मान्यताय दिवपा खातीर स्थापन केल्ल्या जोसेफीन डायस पुरस्कार 2025 खातीर तियात्र अकादमीन अर्ज मागयल्यात. हो प्रतिश्ठीत वर्सुकी पुरस्कार 16 वर्सां वयर पिरायेच्या दादले वा बायल कलाकाराक अर्ज सादर करपा खातीर उक्तो आसा. ह्या पुरस्कारांत 10,000 आनी एक यादिस्तीक अशें स्वरूप आसा. जुलय म्हयन्यात हो पुरस्कार भेटयतले. फ्रेंड्स ऑफ गुड गव्हर्नन्स आणि रवींद्र भवन साखळी हांच्या जोडपालवान येता त्या 30 मे दिसा सरकाराच्या 6 वर्साच्या उपलब्धी संदर्भात उलोवपाची सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त 2 गटांत जातली. 18 ते 25 वयोगटांत तशेंच 26 ते 60 वर्साच्या वयोगटांत अशे 2 गट आसात. सर्ती खातीर 25,000, 15,000 आनी 10,000 अशीं इनामां आसात. नांव नोंदणी तशेंच हे संदर्भात चवकशी करपा खातीर साखळी रवींद्र भवना कडेन संपर्क सादचो अशें कळीत केलां. भारतीय हवामान खात्यान दक्षिण कोंकण दर्यादेग आनी कर्नाटक घाट, मध्य महाराष्ट्र आनी गोंयांत व्हड पावस पडपाचो आशिल्ल्यान रेड आनी ऑरेंज अलर्ट जारी केला. आकाशवाणी कडेन उलयतना भारतीय हवामान शास्त्रज्ञ डॉक्टर R.K. जेनामानी हांणी म्हटलां की फुडल्या 2 ते 3 दिसांत केरळांत मान्सूनाच्या आगमना खातीर सगळी परिस्थिती अनुकूल आसा. IPL क्रिकेटान आयज लखनौच्या एकाना क्रिकेट स्टेडियमार रॉयल चॅलेंजर्स बंगळूर आनी सनरायझर्स हैदराबाद हांचे मदीं खेळ जातलो. ही मॅच सांजेवेळा 7:30 वरांचेर सुरू जातली. गोंय सरकारच्या तियात्र अकादमी वरवीं दिग्दर्शन, पटकथा, लेखन, अभिनय, गायन आनी तंत्रीक गजालींचेर मार्गदर्शन करपी एका दिसाची कार्यशाळा आयोजीत केल्या. ही कार्यशाळा 2 जुनाक सकाळी 10 ते सांजे 5 वरां मेरेन तियात्र अकादमीच्या सभाघरांत जातली. तरणाटे, विद्यार्थी आनी हौशी तियात्र मोगी कलाकारांक उर्बा दिवप तशेंच तियात्र सादरीकरणाची कुशळटाय वाडोवप हो ह्या कार्यावळीचो हेत आसा. इच्छुकांनी आपले अर्ज तियात्र अकादमींत वचून सादर करचे वा संकेतथळार वचून भरचे. हे अर्ज 29 मे मेरेन मुजत आसा अशें कळीत केलां. तप आनी आत्मसंयम हाचे वरवीं शरीर निरोगी जाता आनी मन शांत जाता आनी हाचें एक मुखेल साधन म्हळ्यार योग आनी खेळ. घर आसूं वा ऑफिस आसूं, शाळा आसूं वा पार्क आसूं, व्यायामाक जिणेचो एक भाग करचो पडटलो अशें सोलापूर जिल्ल्याची अतिरिक्त जिल्लोधिकारी मोनिका सिंग हांणी म्हटलां. केंद्रीय संचारण ब्युरो सोलापूर आनी जिल्लो खेळा कार्यालयान भारत सरकारच्या माहिती आनी प्रसारण मंत्रालयान संयुक्तपणान आयोजीत केल्ल्या 2 दिसांच्या योग सराव शिबिराच्या उक्तावण सुवाळ्यान ती उलयताली. परतून एक फावट मुखेल खबरो. आतंकवाद वा अशांतताय हाचे आड सरकार वावुरता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी म्हटलां. हंगामी अडचणींक तोंड दिवपा खातीर सुरू आशिल्ल्या तयारीचो नियाळ उत्तर गोंय जिल्लो आपतकालीन वेवस्थापन प्राधिकरणान आयज घेतलो. 25 मेक काणकोणा संकल्प दीस मनयतले आनी जोसेफीन डायस पुरस्कार 2025 खातीर तियात्र अकादमीन अर्ज मागयल्यात. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आमच्यो फुडल्यो खबरो तुमकां फाल्यां सकाळी 7:25 आयकुपाक मेळटले. नमस्कार. दोनशे 33